नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मानसी वाळवे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. लोकसभा वेंचणुकेंत वेंचून येतकच नव्यान स्थापन जाल्ल्या केंद्रीय मंत्रिमंडळांतल्या जायत्या मंत्र्यांनी आयज आपलें पद हातांत घेतलें. आयज पदभार हातांत घेवपी मंत्र्यां मदीं घरमंत्री अमित शाह, विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर, शेती मंत्री शिवराज सिंग चौहान आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांचो आस्पाव आसा. पयलीं भारत आनी वसुधैव कुटुंबकम ह्या दोन मंत्र्यांच्या आदारान आनी मार्गदर्शनान विदेश वेव्हार मंत्रालयाचें धोरण चलतलें अशें पद हातांत घेतल्या उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला 3.0 चे विदेश वेव्हार धोरण यशस्वी थारतलें असो विश्वास तांणी उक्तायलो. भारताचो प्रभाव सेगीत वाडत आसा आनी हेर देशांक संकश्टांच्या काळांत तांचे वांगडा इश्ट म्हूण उबो रावपी देश खऱ्या अर्थान भारत देश अशें दिसता अशें डॉ. एस. जयशंकर हांणी मुखार सांगलां. सेगीत 3 फावटी सरकार वेंचून येवप ही खूब व्हडली गजाल आसा. भारतांत राजकीय स्थिरताय आसा अशें आयज संवसाराक दिसतलें अशें केंद्रीय मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी सांगलां. प्रधानमंत्र्यांनी शेतकारांचें उत्पन्न दुपटीन वाडोवपाचो संकल्प केला आनी ते खातीर सरकार यत्न करून वावुरता अशें शेती आनी शेतकार कल्याण मंत्रालयाचो ताबो घेतकच श्री चौहान हांणी सांगलें. आतां मंत्रालय आनीक नेटान काम करतलें आनी शेतकाऱ्यांच्या कल्याणा खातीर पावलां उबारतले अशें तांणी मुखार सांगलें. फाटल्या 10 वर्सांत प्रधानमंत्र्यांनी लोकांच्या जिणेंत खूब बरे बदल घडोवन हाडले. प्रधानमंत्र्यांनी भारताची अर्थवेवस्था 11व्या सुवातेवयल्यान 5व्या सुवातेर हाडल्या अशें मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी म्हायती आनी प्रसारण मंत्री म्हूण काम आनी पद हातांत घेतकच पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें. डॉ. एल. मुरुगन, हरदीप सिंग पुरी, गजेंद्र सिंग शेखावत, भूपेंद्र यादव, गिरिराज सिंग, चिराग पासवान, किरेन रिजिजू, ज्योतिरादित्य सिंधिया हांच्या सयत आयज हेर जायत्या मंत्र्यांनी आपापल्या पदांचो पदभार हातांत घेतलो. भारत आनी कतार हे दोनूय देश आपले द्विपक्षीय संबंद आनी नाते उंचायेचेर व्हरपाक आनी बेस बरे दवरपाक बांदिल्ले आसात अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सांगलें. कताराचे अमीर एच. शेख तमीम बिन हमद अल थानी हांचे कडेन उलोवपा उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत तशें सांगलें. तशेंच अल थानी हांच्या भारताविशींच्या मायेस्त आनी सकारात्मक भावनां खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तांचे उपकार मानले. नवी दिल्लींत उदकाचो उणाव चालू आशिल्ल्यान दिल्लीचे लेफ्टनंट गव्हर्नर व्ही. सक्सेना हांणी ह्या प्रस्नाचेर हरियाणाचे मुखेलमंत्री नायब सैनी हांचे कडेन ह्या प्रस्नाचेर चर्चा केली. मुखेलमंत्र्यांनी दिल्लीक थारायल्ल्या वाट्या प्रमाण उदक दितात अशें सांगलें आनी शक्य तितली मजत करतले अशें सांगलां अशें सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत श्री सक्सेना हांणी सांगलें. चालू आशिल्ल्या उश्णताय ल्हारांक लागून हरियाणाक येवपी उदकाच्या आडमेळींक लागून अशें घडटा अशी म्हायती श्री सैनी हांणी दिल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. 10वो संवसारीक योग दीस लागीं पावला आनी एक आगळीच उमेद निर्माण जावन उमेदीचें वातावरण जालां अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज केल्ल्या सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. योग सदां खातीर आमी आमच्या जिणेंत रुजोवंक जाय. योग एकवट आनी एकचार शिकयता. वेगवेगळे वाठार, वेगवेगळ्यो संस्कृताय हांचे मदलो पूल जावन तांकां एकामेकां कडेन जोडपाची तांक योगांत आसा. योगान संवसारभरांतल्या लाखांनी लोकांक एकठांय हाडला अशें तांणी मुखार सांगलें. योगाक आमी आपल्या दिसपट्ट्या जिणेचो भाग करचो आनी हेरांक योगाचो आस्पाव जिणेंत करून घेवपाक सांगचें आनी उर्बा दिवची अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. योगान एक शांतिकाय मेळटा आनी ताका लागून लोकांक जिणेंतल्या आव्हानांक, संकश्टांक आनी प्रस्नांक शांतिकायेन आनी धैर्यान तोंड दिवपाची कळाशी कळपाक लागता अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार सांगलें. दर वर्सा 21 जून ह्या दिसा आंतरराष्ट्रीय योग दीस मनयतात. आंध्र प्रदेश विधिमंडळान टीडीपीचे मुखेली एन. चंद्रबाबू नायडू हांकां एनडीएचे आंध्र प्रदेशांतले विधानसभा फुडारी म्हूण वेंचून काडला. विजयवाड्यात जाल्ले तेलुगू देशम पार्टी, जनसेना आनी भाजपा आमदारांच्या बसकेंत आमदारांनी नायडूंक एकमतान वेंचून काडले. जनसेना पक्षाचे मुखेली आनी पिठापुरमाचे आमदार के. पवन कल्याण हांणी विधानसभेत चंद्रबाबू नायडू हांच्या नांवाचो एनडीए फुडारी म्हूण प्रस्ताव मांडिल्लो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.